बाब रवी नाईक आज आमच्या मदें ना, पूण म्हाका दिसता व्हडलो गॅप कसो गोंयच्या पॉलिटिक्सान पडटलो आनी खास करून सगळ्यान द टॉलस्ट लिडर एमंग द भंडारी समाज हांव तरी समजता बाब रवी नाईक तो फूल कायदो सुद्दां हाडपाक म्हूण कार्यालयाक तेजो कितलो हात आशिल्लो सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे खरें गरिबां पळय कितें करपाक जाय आसलें एम्पावरींग द पीपल पयलें पावल तेणें मारून दाखयल्लें. सो गोवा वील ऑलवेज मिस हिम एंड I pay my homage to him and may God give strength to his family म्हणटा ते भाशेन की येदे व्हडले सडन हें जावप म्हणल्यार घटना सगल्यांकूच लॉस जावन आसा. पॉलिटिकल लॉस जावन आसा आमकां पॉलिटिकल मर्डर तशेंच तेजे फ्रेंडाक तशेंच कार्य तेजें जें आसा तेजे कॉलेज्यो आसा शिक्षणा मळारूय तो गेलो आनी वेगळे वेगळे म्हणजे हांव समजता फिल्डान तेणें बऱ्यांतलें बरें काम करून दाखयलें म्हणून इतले व्हडले संख्येन सुद्दां लोक ताका म्हणजे मुद्दम श्रद्धांजली दिवपाक आयिल्ले आसा कित्याक तेणें तितलें कामूय बीन केल्लें आहा आनी ताका लागून हांव ताका लास्ट सल्यूट कसो करता की तूं आमचे मदें ना जायत पूण तुजें कार्य सदां उरतलें दुसरें उदाहरण